नमस्कार गोंयकारांनो, म्हजें नांव जावन अशें शरद फिगरेडो। हांव एक गोंयकार आनी आमचे जायते गोंयकार चोवपाक शकतात आमच्या गोंयांत कितें जालां तें। 4 दिसाचो पावस, अशें दिसता की 4 वर्सां कंटिन्यूस पावस पडलो आनी आमच्या गोंयची सगळी झाडां, माती, दोंगर सगळे कोसडोन गेले। कित्याक लागून? हे बीजेपी गव्हर्मेंटाक लागून। सो हे 4 दिसाच्या पावसान आमची झाडां दोंगरार आसली ती सकयल पावली, माती ती सगळ्यांच्या लोकांच्या दारांनी पावली आनी उदक लोकांच्या घरांनी पावन लोकांचे वणट्यो सगळ्यो हे जाल्यो, नश्ट जाल्यो। सो हांव लोकां कडेन विचारूंक सोदता, तुमी कितें आनी कितें पळोवपाक सोदता? कित्याक तुमची घरान सगळी बुडोवन काबार जावपाक म्हणल्यार तुमी रावपाक सोदता? कित्याक आतां जाता तितले डिजास्टर मॅनेजमेंट पासून तेंची तयारी ना। फ्लोड येयलो म्हणल्यार तांकां फोन मारल्यार फोन लागना, ते नंबर आउट करतात पूण त्या नंबराचेर कोण रिस्पॉन्स दिना। सो आमचे गोंयकार आतां रावले कित्याक तें म्हाका कळना। एक गोंयकार जर उठता दुसऱ्या गोंयकारा खातीर तर सगळे गोंयकार कित्याक उठना? आनी हे बीजेपी गव्हर्मेंटाची तरी कांयच तयारी ना। कित्याक तांकां खबर आसा जर आमी गोंयकार फोंडान पडले तांकां फायदो जातलो हे भायल्या लोकांचो। कित्याक तांकां वोट बँक करून आपलो सरकार फक्त ते आपल्या सरकाराची चिंतता आनी आपले डेव्हलपमेंट म्हणटात ते। कसलो डेव्हलपमेंट? पयशांचो डेव्हलपमेंट? जर तुमकां पयशेच करपाक जाय तुमी वचा मरे भायल्या कंट्रीनी। इतले व्हडले व्हडले तेंचे हे आसा मरे, तुमी शिकलेले मरे, बोणे काय न्हू तुमी। बोणे आसलेले तुमी गोंयान रावन आमचे जितले गोंय आसा ते सगळे काबार केल्ले आसा आनी जितले उरला तेवूय काबार करूंक सोदता। तर हांव सगळ्या गोंयकारांक सांगूंक सोदता, हे जे जाला पळय हेजे की वस जावपाक रावो नाका। जर जालें आमचे फुडले फ्युचर आसा पळय तो काबार जातलो। इतलेंच म्हणून हांव देव बरें करूं।